आज जी स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हटल्यार की गोंयांत एसटी खातीर शेड्यूल्ड ट्रायब्स हांकां खातीर रिजर्वेशनचो इश्यू आसा. 2003 एसटी गोंयच्या गावडा कुणबी वेली हांकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो. खरें आमी चौगांयकूय मागताले, गावडा कुणबी वेली पण धनगरां, पूण धनगरां मेळूंक शकूना. पण 2003 तिनूच कम्युनिटी एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो, पण आज पर्यंत ताचें इम्प्लिमेंटेशन जावना. 2003 जेन्ना स्टेटस मेळिल्लो, हांगा प्रेजेंट गव्हर्मेंट जें आशिल्लें तें BJPचें आशिल्लें, मनोहर पर्रीकराचें आशिल्लें 2007 पर्यंत. आनी मदीं परत आतां 2012तल्यान हो विशय 2012तल्यान परत BJPचें सरकार आसा. बेजिकली कशें आसा, हो समाज जो वेगवेगळ्या हितूंत विखुरिल्लो आशिल्ल्या कारणान तितलो फॉरवर्ड नाशिल्ल्या कारणान ताचो फक्त राजकीय वापर केलो वता आनी फक्त टायम इलेक्शन आयलें की ताका इश्यूला दिल्लें वता. आतां गेलीं फाटलीं 2 वर्सां एसटी खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें म्हणून बरेंच आंदोलन जालें. तातूंतल्यान वेगळी एश्युरन्स मेळ्ळी जी पोकी फार आशिल्ली. पण काँग्रेस जेन्ना हें कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम जालें, जेन्ना काँग्रेसान पार्टी जेन्ना ह्या देशाची सत्ता घेतली हातान, तेन्नाच्यान एसटी खातीर 5th आनी 6th शेड्युलान खातीर प्रोविजन करून ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी तेंचे अधिकार जे आसात, जंगल, जमीन, जनावरांचे रायट्स दिल्ले आसात आनी ते कॉन्स्टिट्यूशन आसा. पण गोंयांत आमी लिबरेट जाले आनी आतां आमकां 2003 मेळून सुद्दां थंय खंयच्योच गोंयच्यो शेड्यूल डिक्लेअर करूना. 2006 फॉरेस्ट रायटाचो कायदो आयलो, तो फॉरेस्ट रायट जावना. ट्रायबल सब प्लॅन अंडर जो फंड्स मेळटा तो जावना. मागीर जो कमिशनर आसपाक जाय तो जावना, फक्त चेअरमॅन म्हणून दिला आसा, फक्त नांवा पुरतो, जेका पावर सामके कमी आसात. जो कमिशनर नेमलेलो जाल्यार ताचे फूल आमकां रायट्स मेळपाक शकताले, तेवूय तांच्यांनी करूंक ना. आनी ज्यो बाकीच्यो शिक्षणा खातीर, एम्प्लॉयमेंटा खातीर ज्यो फॅसिलिटीज आसात त्यो पेंडींग उरिल्ल्यो आसात, बॅकलॉग उरिल्लो आसा. ताका लागून आमी आमच्या मॅनिफेस्टोन पार्टीच्या हो इश्यू बरयलो घातलेलो आसा आनी आमी एश्युरन्स दिल्लें आसा की हो जो आमचें सरकार आयल्या नंतर आमी हो इश्यू जो आसा गोंयचो तो आमी सेटल करतले.